लुंडी जाल्या म्हजी गोंयची माय, पांय कातोतात आयज थोडी जावपाक पावल्या म्हजी गोंयची माय. केन्ना येतलो माय मेल्या उपरांत चीट वाचपाक मायची, दुका गोळूक मायची वयर गोंय काबार जाल्या उपरांत. भावभयणीनो, पळयात तुमची माय आमची माय आयज कोश्टवता, उलो मारता आशेल्या आमच्या मोगाक, आशेल्या आमच्या हुस्क्याक. तुम्ही हांगाथावन जाय तो हुस्को दाखयतात आनी गोंयची माय ते सगळे मानून घेता. होय, तुमच्या उपरांत कितें तुमच्या भुरग्यांक शिकयलां तुमी? तुमची माय गोंया आसा, तुमच्या भुरग्यांक शिकयलां? येवपाक तयार आसा तुमची भुरगीं आयज? आयज हो तियात्र पळोवंक तुमी आयल्यात, कोंकणीच्या मोगान आयल्यात. तुमची भुरगीं तियात्र आवडटात तांकां? गोंयची संस्कृताय, गोंयचो कल्चर तुमच्या आईच्या भुरग्यांक तांच्या काळजांत घातला तुमी? माय मुत्तली, चीट बरयतली, रडटले हांव काय आमी मागीर? कमेंट्स मारतले हांव फेसबुकाचेर, युट्यूबाचेर आनी रडटले हांव जालें काबार इतल्यान? माय मरचे आदी, माय काबार जावचे आदी जाणा जावया. जाणा जायात गोंयची हालत आयज कितें जाल्ली आसा. गोंय मायेचे हात पांय कातरीत वेतात.